बेतोड्या बायपास रस्त्याचेर अपघात जावन एकलो सोपलो जाल्यार एकल्याक गंभीर दुखापत जाल्या. ताचेर जीएमसीत उपचार चल्ल्यात. हायवेचेर हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आशिल्ल्यान येरादारीक डायवर्ट केल्या. मात थंय सायनबोर्ड वा खबरदारी खातीर कसलोच फलक लायिल्लो ना. बेजबाबदारपणान काम चल्लां म्हूण थाळे उलयतात. कंत्राटदाराची मनमानी, कोणाचेंच लक्ष ना, तशेंच खात्या भितर समन्वय ना. खरें म्हळ्यार डायवर्जन करता तेन्ना येरादारी पुलिसचें कळीत करून थंय एक येरादारी पुलीस नेमपाक जाय आशिल्लो. मात कंत्राटदाराचें करीन ते पूर्व अशा पद्दतीन काम चल्लां आनी ताच्या ह्या निश्काळजीपणाक लागून आनीक एकल्याक जीव वगडाचो पडलो म्हूण थाळे उलयले. कंत्राटदाराच्या कामाक शिस्त ना आनी लोकांचो जीव वता हाचेर सरकारान लक्ष दिवचें अशी मागणी थाळे करतात. हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आशिल्लें ताका लागून तेंच्यांनी कितें केलें, हायवेन एक लेन बंद केल्लो. लेन बंद केलो बरो आसा. हायवेची जबाबदारी आशिल्ली की तेंच्यांनी ट्रॅफीक सॅलाक एक लॅटर करपाक जाय आशिल्लें, दोन स्टाफ डेप्युट करपाक, एक स्टार्टींग पॉयंटाक डायवर्शन दाखोवपाक आनी एक एंड पॉयंटाक त्या कडेच्या लोकांक सांगपाक की बाबा थंय काम चालू आसा, वर्क इन प्रोग्रेस. दुसरें, स्टार्टींग टू एंड हांव पर्सनली थंय आशिल्लो 100 मिटराचेर. कितें, हांवें पळयलां, म्हाका जेन्ना फोन कॉल येयलो की एक्सिडंट जाला, मोठो एक्सिडंट जाला, दोग जाण उसळून पडल्या, तेन्ना हांव इमिजिएटली हांव थंय गेलो. वयता आसतना म्हाका खंय एक सुद्दां म्हाका थंय सायनबोर्ड मेळूंक ना, वर्क इन प्रोग्रेस जावं, डायवर्शन अहेड आनी कांयच ना. एक कडेन बॅरिकेड्स घातले हे सायडीक आनी रोड बंद केला. आनी जे बेतोडच्यान खांडेपारा येता, कुट्टी येता, तो एकूतल्यान चालू आसा. थंय एक्चुली ट्रॅफीक सॅल तेंच्यांनी डेप्युट करपाक जाय आशिल्लो. कारण मेन म्हटल्यार जे रोड्स आतां नवे जाता, आतां हायवे हें जाता, एक्सपान्शन जाता, थंय कितें आसा जाल्यार दाखोवचें म्हाका. तेंच्यांनी डायवर्जन म्हूण दाखयलां, थंय कितें प्रॉपर सायनबोर्ड आसा जाल्यार दाखयात, रिफ्लेक्शन सायनबोर्ड आसा जाल्यार दाखयात. तर हें सगळें आसपाक जाय. जर तुमी हे देवळे हें करता, प्रोजेक्ट हातान घेता, जाल्यार रोड सेफ्टी ही मेन आसता. पूण हांकां कोणाचें कांय पडिल्लें ना, कित्याक हांच्या भितर ताळमेळ ना. हांचें जें डिपार्टमेंट आसा तांचे भितर ताळमेळूच ना. आनी मेन म्हटल्यार आमच्या लोकांची मात सुद्दां काळजी आमच्या आमदारांक जावं मंत्र्यांक कोणाकूच पडून गेल्लें ना. कारण एकूच दिसता की फोंड्या सुद्दां आतां जर सीएम येवपाचो आसा जाल्यार सगळ्या पंचाक, सगळ्या हातून पोलीस दिसता, तुमकां ट्रॅफीक दिसता. पूण जर कोण ना जाल्यार हांगा एकटो ट्रॅफीक पोलीस दिसना. फक्त तांकां सुरळीत रस्तो जाय, तांकां खंयच ब्लॉक पडूं जायना, इतलें तांचें हें आसता. तर मेन म्हटल्यार खंयचो एक्सिडंट जालो की जर फेटल जाली जाल्यार एक्सिडंट एनालायसीस जावपाची गरज आसता. ती जाता जायना, कारण कितें तें म्हाका सांगात. जर खंय एक्सिडंट जालो त्या स्पॉटार एक्सिडंट कित्याक जाता हाचो शोध काडपाक जाय. आनी परत फ्युचरान थंय जावचो न्ही ही काळजी घेवपाक जाय. जाला कितें हांगासर, हो हायवे एक्सपान्शनाचें काम चालू आसा. हांगासर खूब तेप जालो आनी तातूंत हे जे डिवायडर घातले आतां ते मदीं तुमी पळोवंक शकता. हांगासर फाटल्यान मदीं गॅप्स हाडला, ते असो फुडें घातल्या फुडें गॅप्स हाडला. अशें बेशिस्तपणाची कामां चल्ल्या. ताजेर भायर काल थंय हॉट मिक्सींग चालू आशिल्लें आनी मदल्यान थोड्यो गाडयो हे सायडीन सोडल्यो. पूण हांगा पावतकीर गाडी बाबा भितर घ्यायच्यो म्हणून डायवर्जन कांय लायल्लें नाशिल्लें हांगासर. सो दोन ट्रक जे पळयले पळय, तेणी सांगलें की दोन ट्रक जे आशिल्ले तेणी आपली लेन घेतली आनी तेंच्या फाटल्यान जो स्प्लेंडरवालो आशिल्लो तो स्ट्रेट आयलो असो. आनी जी स्कॉडां येताली पळय हांगासर, तेणी ताका उडयलो. ते सायडीक पडून तेजी डॅथ जाली. प्रॉपर सायनबोर्ड ना म्हणटा ना, प्रॉपर सायनबोर्ड ना. जे गायडलायन्स रस्त्याक लायटी ना मेन म्हणल्यार, आनी जे प्रॉपर सायनबोर्ड जे हायवे अथॉरिटीन काम करता हांगासर लावपाक जाय आशिल्ले, एज सुद्दां हांगासर तुमकां सायनबोर्ड दिसपाना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.